हाय गोंया ह्या दिसांनी गांठी गांठी म्हूण चड बोवाळ चलता ताका लागून एक व्हिडियो करूं येस दिसलो जायतो गोंयकारांक खबर आसपाना हें गांठी उतर खुंयसो येयलें तें थोडे बेश्टे गांठी आजून पासून म्हणटाय बीच इज रॉंग पुर्तुगेज तेंपा गोंया सेपरेट कंट्री आसलोली आनी इंडिया सेपरेट कंट्री आसलोली जो इंडियन लोक गोंय येतालो तो लिगली येवपा पडटालो ताका डॉक्युमेंट जाय पडटाले गोंय येता जाल्यार आनी जो लोक चॅक पॉयंट गोंयचे एवॉयड करून घाटा वयल्यान दोंगरा वयल्यान चोरयां गोंय येतालो ताका गांठी म्हणटाले आनी मागीर लोक थोडे तांकां 2 पुर्तुगेज पुलिशी हातीन दितालो आनी ताका गांठी म्हणटाले घाटा वयल्यान देंवन येयले म्हूण आतां हें उतर आफ्टर लिबरेशन इंडियन लोकांक म्हणप रॉंग एन्ड इट शूड नॉट बी कंटिन्यूड म्हाका जाल्यार दिसता आनी गांठी आमकां इंडियन लोकांक म्हणपाकूच जाय तें कंटिन्यू करून म्हणपाकूच जाय जाल्यार सगल्यांक मोडया कित्याक सगळीं कोस्टल बेल्टार जी 5 स्टार हॉटेल बांदले ती गांठयां गेली बिजनस हाय गोंयां ती गांठयां गेली हॉस्पिटल हाय आपोलो बी ती हाय ती व्हड व्हड हॉस्पिटल हाय ती गांठयां गेली सो नर्सीस डॉक्टर हॉस्पिटलांत काम कोताय ते गांठी इस्कलां आमगेले पिवन हाय ते थोडे गांठी टिचर हेडमास्टर थोडे इस्कलां हाय ते गांठी इस्कलां भुरगे वयताय ते गांठयांगे भुरगे स्टुडंट सो ते स्टुडंट नाय जाल्यार ती इस्कलांय चलनाय सो आमी गांठी कोणा म्हणून सोदताय आमकां कामां लायताय पळय तांकां आमी पात्रांव म्हूण जाप कोताय गांठी देखून आसल्या पूण आमी कामां लायताय आमचे बरें कामां दोताय तांकां आमी गांठी म्हणटाय सो दीस इज टू डिफरंट सारकें बायस थिंग अशें हिपोक्रेसी ती आमगे गोंयकारांक गेली सो हेजे म्हाका मातशें आय एम नॉट गेटींग इट रायट आतां आनी एकूय नोट करे आमी घर बांदून एक बिल्डींग तर बांदिल्ला आमकां तें कामां लावपा आमकां थिंगा म्हणजे थिंगा रेंटा दवरपा आमकां गांठी जाय आमी तें गोंयकारांक दिवपा सोदनाय मागीर तुगेली घर बांदतो जाल्यार आमकां थिंग गांठी जाय भुरगें जालें आनी त्या भुरग्याक तर मसाज करून आमकां गांठी जावं मेल जाल्यार पुरूंकूय पेद आहा तो आमकां गांठी जावं गांधी मार्केटांत वचोन आमकां सोय वेजिटेबल जाय मांस जाय हें जाय तें आमी गांठयांक घेताय गोंयकारांगे शॉपाचे आमी वचनाय रोप काडून वयताय गोंयकारांगे शॉपाय जाल्यार वचनाय ते गांठयांगे शॉपाचे मातशे थोडे पयशे मेळटाय म्हूण तेंचे बरें वयताय आतां गोंयची होलसेल सोऱ्या दुकान देखून गांठयांक गेले आनी थिंगा आमी गुजरातींगे शॉपाचे पयलीं धांवताय कित्याक थिंग मातशें सोय म्हूण काजू बी देखून डुप्लिकेट हाडल्या आमी तेंगे हाडटाय त्यो मातशें सोय म्हूण सो वी पेट्रोनायज द गांठीज शॉप्स ऑर बिजनसीस मोर देन द गोवन्स कित्याक ती मातशें सोय पडाय म्हूण सोय पडाय तें आमकां जाय तेदो आमी ते गांठी म्हणूय आनी तेंक पयस दोनाय गोंयकार एक प्रॉपर्टी देखून इंकिता जाल्यार तो डेल्ली वाल्यां नाजाल्यार बायल मनशां इंकिता कित्याक तांकां पयस सुबेज मेळटाय म्हूण तेदो आमी तांकां गांठी म्हणाय आमी गांठयां इंकताय म्हणाय सो गांठयान इंगेन सेटल जाले तेन्ना आमी तांकां प्रॉब्लम कोताय पूण जेन्ना आमगे प्रॉपर्टी आमी तांकां दिताय ओ तेंच्या हातीन दिताय जायतो इंग्लंडा देखून आहाय तेमी घरा चाय आतां सद्या गांठयां हातीन दिवन येयलो आहाय सो तेदो ते गांठी जायनाय some hypocrisy we need to change it अनेक जेन्ना पुर्तुगेज गोंय येयले तेदो पुर्तुगेजांनी गोंयचे कोंकणी आहलोले तांकां कन्वर्ट करून क्रिस्तांव गेले आनी तांकां इतूले सारके कन्वर्ट केले की ते आमी गोंयकार वेस्टर्नाचा भाशेन जाले आनी वेस्टर्ना भाशेन वागोवंक लागले वेस्टर्न लोकां भाशेन जाल्यार गोंयकार सॉरी ते गांठी जे गोंय येयले तांकां गोंयकारां भाशेन कित्याक कोनाय Why don't we culturally change them? Why do we always keep a difference between them and us? आमचे मदें आनी तेंचे मदें सदां डिफरन्स कित्याक दोताय आम जायें चोवपाकू तांकां त्या लेवलाचेर ताका लागून आमी त्या लेवलाचेर तांकां दोताय जायतू तांकां आमचे भाशेन कित्याक कोनाय आमी आतां तूं म्हटलें तें आमचे भाशेन जायनाय म्हूण आतां एक बॉलिवूड मुवी येयलो जाल्यार तितूंतली आमी कॉपी मारताय आनी आमी गांठयां भाशेन जाताय चडशे गोंयचे कल्चर हाय ते आतां चोवचे गेले जाल्यार आमी गांठयां भाशेन करूंक लागले इतलेशें गोंयचे भुरग्या आनी गांठयां मदें डिफरन्स करूं आतां हितूंतलें डिफिकल्ट जाता कित्याक आमगे लायफ स्टायल हितू सारकी तेंचे भाशेन जालो आहा तरी आमी तांकां गांठी म्हणटाय सो बॉलिवूडा कितें आमी कॉपी मारताय तेदो आमी गांठयांगे कॉपी मारताय म्हणूय आमी ती स्टायल इज ओके फॉर अस आनी एक सांगपा म्हणलें
भुरगो जात तेका हांवें सांगिल्ले ते भाशेन मसाज करून आमी गांठी हाडटाय पूण आमगेले आनी वी ट्रस्ट आवर चायल्ड जालो भुरगें आमी तेंच्या हातीन ते वी ट्रस्ट आवर न्यू बॉर्न बेबीज विथ देम पूण आमी आमगेले पॉलिटिक्स तेंच्या हातीन पडपाक भिताय आनी एक सांगिल्ले ते भाशेन महाराष्ट्रासून येयले जाल्यार तेंकां आमी गांठी म्हणटाय कर्नाटका आनी दुसऱ्या गांवांसून येयले बिहारासून येयले ते आमी गांठी म्हणटाय आमी आनी एक चोवपा जाय गांठी गांठी म्हणून आमचे मदीं काना कोण घात ते ओपिनियन पोला टायमा गोंयकारांक डिफीट करून महाराष्ट्रासून लोकां गोंय हाडले आनी ते लोक आज दुसऱ्या गांठी म्हणटाय तशें करून जाल्यार गांठी म्हटलेय जाल्यार सगल्यांकूय म्हणपा जाय महाराष्ट्रासून येयले तेंकांय गांठी म्हणूं जाय आनी तशें करून जाल्यार आमगे सावंतूय गांठी जालो CM सो तुम गांठी कोणा म्हणटाय तें चोय सद्या गांठी म्हणटाय जाल्यार सगल्यांकूय म्हणटाय जाल्यार सगल्यांकूय म्हणपा बंद करे इतलें सांगून थँक्यू फॉर ऑल गॉड ब्लेस